प्रमोद सावंताक आयज 80 days जाले हो लोक हिंगा बसला. तूं सजमोशी हो इतलोच लोक आहा म्हणून त्या दिसा 18 जुनाचेर सगल्यांक बसीन भरून ओल्ड गोवा हाडलेलो पळय तो हाय सजमना काय. हो लोक आयज ह्या जाग्याचेर बसला आपणाचो गांव राखपाक. हो लोक भायर सरोंक नासलो आनी जरी तर आपणाची संख्या घेवन भायर सरलो न्हू तुका येवपाक फुरसत मेळची ना थिंगा आनी तुका ताकदूच आसची ना. तेज्या पयलो तो नमनीक एक स्पिरिच्युअल लिडरान तुका एक मान दिला आनी तुवें तेजें मान दिवन घेतलाय की आपण प्रोटेस्टरांच्या बराबरी वयता म्हणून ताका जेवण दिताय. ही तुज्या जेवणाक बसोंक ना, ही तुज्या इश्यू सॉल्व करतलो म्हणून बसलेल्या कडेन आहा हिंगा. ह्या जाग्याचेर यो तेजी समस्या कितें आहा पळय ती आयक आनी कडेन पळय जाता त्या पद्दतीन तेजी सुटका करून दी. हो म्हजो तुका आदेश स्ट्रेट अवे. कित्याक आयज जो लोक बसला तो दुसऱ्यांक निवडून हाडूंक नासले, तुज्याच बीजेपी सरकाराक तेणी निवडून हाडलेले आपणाचें बरें जातलें म्हणून. पूण आयज तेंचें बरें जावंक ना. वयल्यान तेंचें तापत दिल्ल्या कडेन हांवें ताका डिस्प्लेस करपाचो पळय तो. ही तरी मातशें मनान दवर आनी पळय फुडल्या आतां आसना कितले 4-5 म्हयने कितें आहा पळय ते इलेक्शनाक आनी त्याच मदें हें डायवर्ट करपाक तुवें पळय काडले स्टेटमेंट कोत्ताय ते तुजें कोण जिरोवन घेवपाचें ना. तुजो सरकार पळयलो तुवें कितें स्टेटमेंट केलां तुजेर कितलो थांब रावले त्या स्टेटमेंटाचेर पयले. ते पळय आतां नवे स्टेटमेंट काडटाय कम्युनिटीक हें करपाक हो डायवर्ट करपाक. ते तुजें कोण आयकोन घेवपाचें ना. तूं यो ह्या जाग्याचेर जें पळय 80 days हांवें जाल्यार म्हज्या लायफान हें पळोवंक ना. इतले प्रोटेस्टा पयले इतले प्रोलॉंग जावंक ना. कंपनीची जाल्या पुणून ही पळय लोक आपणाच्या हक्काक लागून पळय हिंगा बसला गांव सांबाळपाक आपणाची जमीन सांबाळपाक तसले प्रोटेस्ट आयज हो लोक ह्या गांवचो जे केन्नाच कुजनान सुटयान भायर सरोंक नासलो जो आपणाचे दोंगर सांबाळपाक आपणाचे जागे जाग्याचेर काम करतालो त्या पोटाचेर तेंच्या येयल्ल्या कडेन आहा. ताका लागून आनी एक पार्टी म्हजी एक विनंती हेच्या बराबरी यो हेंची समस्या आयक आनी जे श्री आमचो रविशंकरान पळय तुका सर्टिफिकेशन दिलां तें हिंगा येवन दाखय नाल्यार ताका रविशंकराकूय हाडून हिंगा पळयचें बाबा गोंयचो लोक तुज्या गोवमेंटान ओर तुज्या हेचेर हॅपी आहा ओर तुका कितें हें करतात पळय ते तुजेर कहो विरोध करतात पळय ते. कित्याक तुवें पळय सर्टिफिकेशन घेतलां हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर वचोन ते प्लॅटफॉर्म आयज लोक जमनीचेर बसलेल्या कडेन आहा. सो गोंयची पळय तूं ह्यो बरी सायड दाखयताय ती ही गोंयांत बरी सायड दवरपाक लोक कित्याक बसला पळय तो ती सायड दाखय. हेंच्या फुडें यो आनी हेंची समस्या फुडें सुटाव करून घे. इतलेंच म्हजें सांगणें तुका.